मुखेल वळ, ओजें, नियाळाक आदार. बागेवंत माथेव कोश्टवतल्यांक, निराशी आनी पिडेंत आसलोल्यांक, गरजेक सांपडलोल्यांक जेजूचो दुलो उलो कानार सादयता. आमचें बारादीक ओजें घेवन भावार्थान आनी विस्वासान आमी जेजूशी वेतात तेन्ना तो आमचें ओजें ल्हवू करून आमकां समाधान फावो करता. दवरणे आदल्या तेंपार वाटे वाटेर फातराचे खांबे आसले. आपल्या माथ्यार बारादीक ओजी घेवन लांबडीक वाट चलतली वावराडी जावं भाजी आदी विकतात तांकां आपलें वजें ह्या दवरण्याचेर दवरून ती आपलो भार ल्हवू करताली. आयच्या समाजांत आमी दुसऱ्याचें ओजें ल्हवू करूंक समाधान वो दवरणे जातात काय? आयच्या आधुनीक काळांत आमकां तरेकवार जावं मानसीक, आत्मीक वो कुडीचीं तशेंच समाजाच्या भारान भरलोलीं ओजीं आसात. शिकपा वावरा वाटेन, संबंद आनी जिणे वाटेन, पिडे आनी भलायके वाटेन तशेंच पातकां आनी वायट वेवसनां वाटेन आमी दुस्मानूय दुसरो भार घालता. हें ओजें पयस करून तांकां आयकून तांच्या सांगाता वेळ सारूंक पवित्र सोबेन परिशोध उलो मारता. एकामेकाच्यो गरजो आनी भार उणो करूंक कुडीचीं दुयेंस जातात, भुकेन आसतात तांकां भेट दिवन समाजान देगे भायर आनी पातकान जियेतात तांकां अदीक वेळ आनी मागण्यांचो आदार दिवन तांच्या ओज्याचो भार ल्हवू करूंक वावरुया. म्हजो थाराव, आयच्या दिसाक म्हज्या पेल्याक हांव दवरणे जावन तांचें ओजें ल्हवू करूंक वावुरतलें.